अक्षय घेतला तू जोराक मातशी वाटली ताका फुडचो वाटतलो पुढे चाल ना मूड सोका सोका झालं झालं पुरं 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 चल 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 पुढे पुढे बरे सुखे ना तुला बट आयज आमी नेरूल मायमेवाडेर आसा आनी आमी हांगा ह्या लोकांची एक खूब तेंप जालो एक इशू हांगा आशिल्लो की लो वोल्टेजीक लागून हांगा AC आनी फ्रीज हो चलनासलेलो खूब त्रास जाताले सो कंटिन्युअसली हे लोक आमकां फॉलो करताले की हे बेगींतल्या बेगीन काम जावचें म्हणून आनी इनफॅक्ट लुइजा मॅडमूय आसा हांगा ती कंटिन्युअसली हे इशू फॉलो अप करीत आशिल्ली सो आयज आमी 89 लॅक्स एक्सपेंडिचर करून हो नवो ट्रान्सफॉर्मरान घातला जे करून हांगच्या लोकांचो जो इशू लायटीचो आशिल्लो हो सॉर्ट आउट जालो सो अंडरग्रावंड केबलिंग जालें ताच्या मागीर हो ट्रान्सफॉर्मर जालो ताच्या फुडें जे रोड जे खणलेले आशिल्ले ते कंप्लीट जाले उदकाचे चडशे इशू आशिल्ले ते कंप्लीट जाले
हे सगळ्यो गजाली आमी विथ द हेल्प ऑफ जिल्हा पंचायत मेंबर, आमचे सरपंच निल्लाचे सगळे पंचायत मेंबर, आमचे स्थायीक हांगा लोक जे आमकां कंटिन्युअसली सपोर्ट करतात, तेंच्या सपोर्टान आमी सगळीं कामां फुडें व्हेल्या. कोड ऑफ कंडक्ट असल्या कारणान खुबशे कामांचेर म्हणजे 1-2 म्हयने कामां सगळीं स्टॉप उरलेली. खुबशीं कामां ऑलरेडी जाल्या, वर्क ऑर्डर इश्यू करूंक ना म्हणून कामां पेंडींग आशिल्लीं, ती आतां वर्क ऑर्डर इश्यू जातली. आनी ज्या 2 म्हयन्या पयलीं एक झर व्हांवताली साळगांव मतदारसंघान कंटिन्युअसली इन्फ्रास्ट्रक्चर बेटर बरो करपाक आनी डेव्हलपमेंटल काम करपाक हे परते आमी सुरवात करतले. हे करता आसतना हांव अनेकदां आमच्या नेरूळ पंचायतीक आनी हांगच्या सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच तुमचो साथ आनी तुमचो सपोर्ट आमकां आसुनी. फुडलीं जी कामां उरल्या आनी जी कामां आमी अश्युअर केल्या ही सगळीं कामां आमी जाग्यार घालुया. देव बरें करूं. सर, तुमकां नवीन उर्जा राज्यमंत्री मेळ्ळो आसा, तुमी तुमच्या मतदारसंघान कशें पळयता? डेफिनेटली जे दिसा ताका मेळ्ळा ते दिसाच म्हाका दिसता पावर जेन्ना मेळ्ळा तेन्ना आमी सोलर पावराचेर भरपूर उलयतात. सोलर पावराचो आमी गोंयान आनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन कसो हेजो फायदो करून घेवंक शकता हेजेर आमी भरपूर विचार करतले. आनी विथ द सपोर्ट ऑफ श्रीपाद भाऊ हे म्हाका दिसता आनी विथ द सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल CM ह्यो फुडल्यो ज्यो आमच्यो वाटचाल आसा आनी गोंयाक आनी देशाक एक नवी चाल दाखोवपाक लागून भाऊकी MOS दिलेले आसा मंत्रीपद, हेजो गोंयाक भरपूर फायदो जातलो, साळगांव मतदारसंघाकूय भरपूर फायदो जातलो. आनी हांवूय रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकां कडेन की आमी ग्रीन एनर्जी आमी जी म्हणटा हेजे कडेन आमी फुडें चलुया, फुडें पावलां मारुया आनी सोलर एनर्जी आमी यूज करून आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन एक एग्जाम्पल सेट करुया की ग्रीन एनर्जीचो आमकां कितलो फायदो जावंक जातलो पळय तो. देव बरें. गण्णवाडो ह्या जाग्यार आसा आनी मायनेवाड्यार आनी जायती वर्सां जाली ह्या वाड्यार लायटीची खूब कमतरता जाली. आमचे बाय लुइजा तशेंच आमचो मेंबर दशरथ यांनी बरो हे करून आयज हांगासर आनी आमच्या MLAन आनी सगळो एक आपलो हे करून एक ट्रान्सफॉर्मर हांगासर नेऊन आयज घातलेलो आसा. तेजें आयज इनॉग्रेशन हांगासर केल्लें आसा. म्हाका ह्या गांवच्या लोकांक हेजो फायदो जातलो बरो आनी अशीच आमच्या MLA आनी ZPच्या माध्यमातून हांगासर जायतीं कामां घडोवन हाडटले अशें म्हणून 2 शब्द सकयता.